मुझी कविता दीपावली रुई कोयरो वास्को कोकणी उलय लंडन फुलोय उजवाड़ जोयजोयकार करीत आयलो काड़कान आपलो पांद्रो धांपलो जोयताचो बावटो हातांत घेतलो काड़ोकाक माटीत पयस पावलो दिवाळीचे नातें उजवाडाचे खातें घरा भोंवतणी खुशालकायचे आंगणे सोबीतकायेन भरलोले मोराचे शेवतें आनंद भरीत आसले काळजाचे धारवटी लक्ष्मी आयली दाराच्या उमऱ्यार दुडवांची जोर सगळ्यांच्या हातार काळजाचे आवडे मोनाच्या थोंडार एकवटाचे नातें वांगड्याच्या माथ्यार किनभर आवाज आंगणाच्या शिमेर सगळोच दडडटालो भुरग्यांचो खेळ दिवलीची पोंटी घरा भोंवतणी रामा पळयतालो रावणाची कर्णी रावणाचे शेपडेक लायलो उजो वायटाच्या झुजाक तेंको म्हजो भ्रश्टाचार फाटल्यान धांवून गेलो भरवसांचो फुल्लो सोबीत कोडो उजवाडाची तेंगशी वयर सरतली बरेपणाचे नातें उबारून दवरतली काळोखाची पावलां नाटक जातली सुर्याची किरणां सदांच लपलपतली जोयताचो खांबो वयर उबारतलो रामा सीतेक घेवन आपल्या घरा आयलो रावणाचो बस करून उडयलो ग्रेस्तकायचो पटलो घरांत उबो जालो देव बरें करूं.